जी दुःखद घटना घडलेली आसा खऱ्यांनीच वाईट गजाल गोंयान अशें केन्नाच घडोवंक ना आनी देवाच्या मनान कितें आहा तें घडटलेंच आमी तेका स्टॉप करूं शकना पूण खंय तरी एक प्रॉपर मॅनेजमेंट जावपाक जाय आसलें तें जावंक ना आतां हेतून कोणाचीय मिस्टेकी काडपाचें म्हटल्यार ती चुकीची गजाल आनी काही लोकांनी तेचेर राजकारण सुद्दां केलें वीच वॉज व्हेरी अनफेअर ॲट दीस मुमेंट आनी म्हाका दिसता हेजे फुडें तरी बरी काळजी घेवन जे कितें प्रॉपर मॅनेजमेंट आसपाक जाय लोकांच्या सेफ्टी खातीर पयलीं लोकांची सेफ्टी चिंतून थंयसरलें सगळें मॅनेजमेंट जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। ओके आनी रिसेंटली गोंयच्या सीएमान सुद्दां कडक निर्णय घेतले जे ऑफिसर्स आसले तांकां ट्रान्सफर केल्या ते तुमी कशें पळयता? आतां म्हाज्या दृश्टीन तरी जे हायर ऑफिसर्स आसा तेंची चूक खंयच ना जे एसपीची बी ट्रान्सफर जाली इट वॉज अकॉर्डिंग टू मी इट इज अनफेअर बिकॉज कित्याक तेचे तो स्वता त्या पर्टिक्युलर प्लेसीचेर 24 hours तेका रावपाक पॉसिबल ना सो तो जे इन्स्ट्रक्शन दिता ते फॉलो लोक करता आतां बाकीचे तेचे जे जुनियर्स आसता ते करता आतां तेंच्यांनी कितें फॉलो केले कितके फॉलो केले तेचे ऑर्डर्स आनी कितके ना हे आमकां खबर ना पूण हेतून डायरेक्टली तेका ट्रान्सफर करप ही चुकीची गजाल अशें म्हाका दिसता। रिसेंटली गोंयच्या सीएमान अशें सुद्दां म्हटलें जी सुद्दां डेथ जाल्या तांकां खंय 10 lakhs दिवचे दितले आनी थोड्यांक खंय अरावंड कितें इंजुरी जाल्यार तांकां सुद्दां कंपन्सेशन मेळटलें ते कशें पळयता तुमी? आतां हे कंपन्सेशन जे आसा जे इंजर्ड जाल्ले आसा लोक तांकां ते कंपन्सेशन तांकां रोखडेच पावपाक जाय हेची सरकारान तरतूद करची आनी बिकॉज तेंचे जे मेडिकल एक्सपेन्सीस आहा ते कवर जातले आनी जे जीव गेले ज्यांचो जीव गेलो त्यांच्या फॅमिलीक जे कितें कंपन्सेशन दिल्लें आहा ते कंपन्सेशन अशें आमी पयशान कंपेन्सेट करूं शकना कोणाची लायफ पूण ते तांकां पावोन तेंच्या फॅमिलीक जो आदार गावतलो तो प्रॉपरली गावपाक जाय कित्याक आमी दुसऱ्या स्टेटीन पळयता गोंयान तरी पयली फावट अशें कितें तरी घडलेलें आसा पूण बाकीच्या स्टेटीन जेन्ना अशें घडता तेन्ना इवन 10 वर्सां जालीं तरी कंपेन्सेशन फॅमिलीक ते पावना मिन्स दे वील बी लिटरली वेटींग तशें वेट करपाक तरी आमचे जे गोंयचे फॅमिलीज आसा जे डिसीजचे फॅमिलीज आसा तांकां तरी वेट करपाक लायनाका आनी बेगींतल्या बेगीन तांकां कंपेन्सेशन दियात हीच म्हाजी मागणी आसा। आतां जो इन्सिडंट जालो शिरगांवां ताका रिस्पॉन्सिबल पंचायत आसा अशें दिसता बिकॉज तेंच्यांनी खंयसर तरी ती शॉपां जी आसली ते सारके नॅरो रोड आसता तेजेर काडून शॉपां घातल्या आनी तितून जे पब्लिकाक येवपाक वयपाक वाट डिफिकल्टी जाल्या आनी इन्सिडंट जालो असो दिसता तुमकां? अशें एक्चुली ही एक खंय तरी हे एक कारण आसा हे फॅक्ट आमी डिनाय करूं शकना कित्याक आमचे गोंयचे रस्ते जे आसा जे गांवांनी जे रस्ते आसता ते सामके नॅरो आसता आनी तिचे भितर तुमी शॉपां बी घालपाक परमिशनां दिता हे एक्चुली दिवपाक जायना बिकॉज एक प्रॉपर प्लेस दुसरी कडेन खंय ओपन स्पेस आसा थंय तुमी शॉपां लायात थंय लोकांक वचून शॉपिंग बी कितें करूं न्ही लोक थंय कित्याक येता तर देवीचें दर्शन घेवपाक ते जी जात्रा आसा ती विटनेस करपाक लोक येता ते शॉपिंग करपाक येयना न्ही सो ती शॉपां खंय तरी पयस दवरल्यार जाता बिकॉज इवन तुमी पळयता की पार्किंग कितकें पयस आसता त्या हिसपान इवन ते शॉप्स जर त्या पार्किंगे कडेन खंय तरी शिफ्ट केल्ले आसतले जाल्यार बरें जातलें। मॅडम पंचायत रिस्पॉन्सिबल आहा तांकां ह्या प्रकरणा खातीर अशें दिसता? इवन तांकांय एक्चुली रिस्पॉन्सिबल आमी ठरोवपाक जाय बिकॉज तेंच्यांनी जर अशें मिसमॅनेजमेंट करूंक नासलें प्रॉपर प्लॅनिंग बी करून पयलींच्यान धोंडाक जे धोंड धांवतात थंयच्यान
तांकां चड स्पेस जाय, तेंची कम्फर्ट पळोवन सगळे अरेंजमेंट करपाक जाय आशिल्ले आनी थंय ते फेल जाल्ले आसा. मॅडम, तुमकां दिसता गोंयच्या सीएमान पंचायतीचेरूय कडक निर्णय घेतलेले अशें दिसता तुमकां? ना, अजून तरी ना. म्हणजे पंचायत सरपंचार तरी कितें तरी कडक निर्णय घेवंक जाय अशें दिसता गोंयच्या सीएमान? एक्चुअली जाय ते तेंच्यांनी घेवंक ना. इन्स्टेड जे हायर ऑथॉरिटीज SP आसा तांकां ट्रान्सफर करून तुमी कितें दाखोवपाक सोदता. इट इज नॉट फेअर बिकॉज तेंची मिस्टेक न्ही ती. गांवांत जे लोक रावता, गांवांत जे सगळे मॅनेजमेंट करता, जे डिसिजन्स घेता, विलेज पंचायत जे डिसिजन मेकर्स आसा तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी असली ही कंप्लीट. हे जे कितें घडलां न्ही ते तांकां लागून. सो तांकां खंय तरी तेंचेर खंय तरी लगाम आसपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. कितें मागणी करूंक सोदता गोंयच्या सीएमा खातीर? हे जे प्रकरण आतां तुमी म्हणटा की पंचायतीची जशी स्ट्रिक्ट एक्शन SPचेर घेतल्या, कलेक्टराचेर घेतल्या, या DSP PIचेर घेतल्या, तशी पंचायतीच्या सरपंचारूय घेवंक जाय अशें दिसता. येस, तेंचेरूय घेवपाक जाय बिकॉज ते गांवचे लोक, तांकां ते मोर रिस्पॉन्सिबल आहा हे जे कितें घडलां. आनी ह्या फुडें अशें घडोवंक जायना म्हणून कितें तरी बरो लेसन हे ह्या पंचायतीक आनी जे मंदिराची मॅनेजमेंट कमिटी आसता हेंचेर एक्शन घेवन एक प्रॉपर कारवाई करून एक लेसन बाकीचे जे गांवाचे पंच मेंबर्स आसता, पंचायती आसता, बाकीचे जे देवळांनी जे मॅनेजमेंट कमिटी आसता तांकां खंय तरी एक लेसन कळपाक जाय. अशें कितें तरी तांकां एक पनिशमेंट म्हणून कितें तरी दिवपाकूच जाय. या, थँक्यू मॅम.